सगळी उभी राहूया. मिसाची सुरवात एक गायन करूया. A8 देवाचे वेदी सुरी. देवाचे वेदी सुरी हांव येता, कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी हांव येता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण घडय. तुज्या ओची दोंगराची दोळेन म्हाका वाट दाखय. देवाचे वेदी सुरी हांव येता, कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी हांव येता. सगल्यांक माई मोगाचो येवकार ह्या नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाक आनी किरीत भाशेन आयज येवकार दिता आमच्या कुरपा वाड्यांत रावतल्या ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक आनी तशेंच जांबोळ. तशेंच आयज कुरपा वाड्यांतलो कोपेलांव हे मीस समोर रमतलो, ताकाय आमी देवाचो आशिर्वाद सायबीमांचे मुजतीन सगली भलायकी मागता. ह्या दुसरी भाव भयणां आयल्यान तांकांय आमी येवकार दिता. आयची नोवेनाची मांडावळ पाडटात जांबोळ आनी कुरपावाडो एक कुटुंबाचेर, तांच्या दिसपट्ट्या जिविताचेर सुभाम आशिर्वाद लिव्रामेंट सायबीमांचे मुजतीन मागता आनी सगल्यांक वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण मागता. ह्या मिसांत आमी आतां वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबुणीनो, लिव्रामीत सायबिणीच्या नोवेनांत आमी आसा. तिसरो दीस नोवेनाचो आनी आयच्या दिसा सायबीण मांयचे भाशेन कुटुंबान आमी देवी क्रिस्ती तत्वांनी आकारून पवित्र जेजू भाशेन पवित्र जावंक आमकां आपोवणी. तर दर दिसा आमचे कुटुंबांत आमी जियेत आसतना क्रिस्ती तत्वां आमी आमच्या कुटुंबांत रिगोवंक आनी ह्या वरवीं आमचें कुटुंब पवित्रपणान वाडोवंक आमकां ह्या मिसान सायबीण मांयची मजत मागुया. आनी हे मिसाचे भेटेचो फोड आमकां सगल्यांक मेळच्याक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारुया. आनी दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवट अपराध. ह्या पासत बागेवंच सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्यांक काकलूत कर, सोम्यांक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर. सोम्यांक काकलूत कर, सोम्यांक काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इच्छा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया
सोर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शेली, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमच्यो गरजो देव आमकां दुरी. सोर पदवीदार देवा, आमच्या कोणवाड्या बापा, आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोड नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासोड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सणवाईच्या पुस्तका वेले वाचप. सणवाई पोरजोळीत तिचो पोरजोळ उणो जायना. तिचो मोग करतात तिका रोकडीच सोडून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्याक कसलीच आळकोड सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीत दवरून संपूर्ण जाणवाय. तिचे पासो जागरण करून रावता तो रोकडोच हुस्क्या मेकलो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्याक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटटा. देवाचें उतोरे. देवाचें व्हड उपकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक जबाब कसो गायन करुया. W3 देवा म्हज्या देवा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. सुखी भूंय उदकाक व्हांवता, दिसभरी म्हजो आत्मा तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओद्रेकता. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. पागिवंत पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोली पयली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणींनो, बरवंसो नासलोल्या हेरा मनशां परी तुमी कोणती बरीक जायना जावंक मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे विशीं सोद तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बावार दवरून मेल्ल्यांत तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतलें आनी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्यांव तीं
मेल्ल्या ताचे आदीं वेची नांव तर हुकूम परगट्टल्या महादेवदूताचो ताळो गाजतलो आनी देवाचो कन्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काश्या स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावार दवरून मेल्यांत ती पयलीं पुनर्जिवंत जातली त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंत्रोळार मेळचे खातीर ताचे बरोबर कुपांचेर उखलून व्हरतले म्हणटच आमी सदांकाळ सोम्या बरोबर आसतल्या देखून हीं उतरां मनांत धरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, aqui povi soba, ikus solto uzma. Soglem to żipota, ty co jego trakta. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं देवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सोर्गीचें रास. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो कोऱ्यो पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाड आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पाव अशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येता म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसलेल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलोल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें अशी जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव एके फिरगोचेंत आसतना एक दादलो आसलो आनी ह्या दादल्याक सगलो लोक बरो म्हणटालो. ताचे विशीं जायतें उलयतालो. बरें, रोखडो पावपी, दुसऱ्याक समजून घेवपी, दुसऱ्याचे त्रासांत आडकुडींत पावपी, अशें जायत लोक ताचें जायतें बरें उलयतालो. एका दिसा म्हाका मेळ्ळो तेन्ना हांवें ताका सांगलें, लोक तुजे विशीं बरें उलयता, तूं बरो म्हणटा. आनी तेन्ना ताणें म्हाका अशें म्हणलें, लोक म्हाका बरो म्हणटा आनी हांव बरो मनीस, कित्याक म्हजी क्षमाय उदेशी.
म्हजो आवय बापूय परदेसान वावर करतालो, हांव शेमायशी आसलोलो, पूण म्हजी शेमाय म्हज्या काळजांत बरी तत्वां बरी देख दिताली आनी हाका लागून हांव बरो मनीस जावंक पावलो. आनी ताणें म्हाका सांगलें, हांव ल्हान आसतना हांव एकदम म्हज्या वाद्याचो आसलो, म्हाका जायतें करूंक जाय आसलें. शेमायक जायते त्रास पडल्यात, पूण शेमायन म्हजें आपलेंपण मोडूंक जायती वावुरल्या आनी देखून आयज हांव बरो मनीस जाला. म्हजी शेमाय तर हांव म्हजें खरें करतां, म्हज्या वाद्याचो आसा तें म्हजें आपलेंपण तर सोडूंक म्हाका आदार दिनासली, हांव तसोच उरपाचो. पूण म्हजी शेमाय वावुरल्या आनी तो म्हाका सांगतालो, जायते फावटी शेमाय रांदतालें तें जायते फावटी हांव म्हणटालो नाका म्हूण, आनी कितेंय दी. पूण शेमाय म्हणटाली, हें तर कांय ना आनी कांय मेळपाना, कश्ट करून हांवें केलां, आमी घरांत तेंच खात, सगलीं खाताय, तुका जाय जाल्यार हा नाचो वच उपाश राव, कुजनाक लॉक घालताली. आनी तो म्हणटा जायते फावटी उपाश पडलो आनी देखून म्हाका जाय तें मेळून घेवंक मेळना, देखून ल्हव करून म्हजें आपलेंपण आसलें तें सोडून दिलो. असो ताणें म्हाका हें उदाहरण दिलें. आनी देखून आयज हांव तर बरो मनीस म्हणटा, म्हज्या जिवितांतल्यान हांव बरेंपण विस्तारतां म्हजे शेमायन घरांत म्हाका दिल्ले बरी देखी बरी तत्वां लागून. अशें तो उद्गारलो. खरेंच बाबुणीनो, आमच्या कुटुंबांत आमी जल्मतांव, आमच्या कुटुंबांत आमी वाडटांव आनी देखून आमच्या कुटुंबांत आमची जण एकल्याची आकारणी जावंक गरजेची. जे कुटुंबांत आमी ल्हान आसतना आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयतांव, जी तत्वां तांकां दितांव, त्या तत्वांनी आमची भुरगीं वाडटात. घोडये ल्हान पिरायेर आमचेर उपरासतात तीं, आमच्या आपलेक जायना म्हूण, पूण जशीं तीं वाडटात, जशें तांच्या गिन्यानार रुजवाड पडटा, तितले फावटी जें कितें काळजांत ल्हान आसतना ओपलां तें वयर सरता. आनी देखून बाबुणीनो, घरांत आमची जण एकल्याची आकारणी तत्वां प्रमाणें जावंक गरजेची. आनी देखून आयचो विशय मारये भाशेन कुटुंबांत आमी क्रिस्ती तत्वांनी आकारून जेजूचे पवित्रपणाचे गोवाय जावंक आमकां उलो. आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी जर नदर मारली जाल्यार बाबुणीनो, जाणवायच्या पुस्तकांत जाणवायची खबर केल्या आनी चड जाणार जावन आसा देव. आनी देवाची जाणवाय आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमी घेवन जिवंक गरजेचें, कित्याक देवाची जाणवाय चूक नासलोली. आनी देखून हो बरोयनार म्हणटा, तिचो पोरजोड उणें जायना, देवाचे जाणवायचो पोरजोड उणें जायना. आनी देखून दर दिसा आमचें जिवीत जियेत आसतना आमच्या घराब्यांत तर आमी आमचे घराबे क्रिस्ती तत्वां प्रमाणें आमी वाडयतले जाल्यार आमच्या जिवितांत बाबुणीनो ही देवाची जाणवाय गरजेची. आनी देखून दर दिसा ही जाणवाय मागूंक गरज. आनी जाका जो कोणी देवाची जाणवाय मागता ताका देव फावो करता. हें आस्वासन आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आसा. दुसऱ्या वाचपांत वाग्योंत पावलू तेसलोनिकारांक बरयल्ली पयले चिटींतल्यान आमकां सांगता, बोरवासो नासतल्या मनशा भाशेन आमी जिवंक जायना. कित्याक आमी ह्या संवसारांत पडयतांव की तत्वां प्रमाणें जियेता तो मनीस सांडटा, त्रासांत पडलेलो आसा. पूण बाबुणीनो, तो म्हणटा आमी बोरवाशान जिवंक जाय. कित्याक ह्या संवसारांत तर आमकां दिसता तत्वां प्रमाणें जियेता तो मनीस सांडटा, त्रासांत पडटा, पूण बोरवासो धरून जिवंक गरज. कित्याक देव आमकां सांडिना. कित्याक आखेरेक पुनर्जिवनपणाच्या सुमयार आमी कशें आमचें जिवीत तत्वां प्रमाणें जियेलां ताचे विशीं आमची जोडटी जातली. आनी देखून तत्वां प्रमाणें जियेल्यार आनी ह्या संवसारांत आमकां सांडलो जाल्यार देव सांडिना. आनी देखून तो म्हणटा आमी बोरवासो नासतना जियोवपाचें न्हू, बोरवासो धरून जियेया. आमी जण एकलो जियेत आसतना तत्वां प्रमाणें त्रास पडटले, बोरवासो धरुया. आनी बोरवाशान तत्वां प्रमाणें जिवंक आमी वावरूंक आमकां उलो. आनी शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ही 10 आंकवारीची खबर. आमी म्हणूंक जाता त्यो 5 पिसाट आसल्यो त्यो आपलें जिवीत तत्वां प्रमाणें जिवंक ना, पूण ह्यो 5 आसल्यो त्यो शाण्यो आसल्यो त्यो तत्वां प्रमाणें जियेल्यात. आनी देखून उशीर जावनूय त्यो भितर सरूंक पावतात. न्हवऱ्या सांगतात कुशालकायेंत वांटो घेवंक पावतात. कित्याक तांचे जिवितान ते आहा जी तत्वां तांणी जियेल्यान ती जातात आदार तांकां ह्या न्हवऱ्या सांगता.
भितर सरूंक न्हवऱ्याची कुशलकायेंत वांटो घेवंक आनी देखून बाबडीनो आमकां उलो जावन आसा आमचें जिवीत तत्वां प्रमाणे जीव क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आनी देखून बाबडीनो आयचे दिसा जेन्ना आमचो विशय उलो करता आमच्या घराब्यांत ही तत्वां आकारून हाडूंक आमी जण एकलो पयले सुवातेर आमच्या घराब्यांत जियेत आसतना ही तत्वां घालूंक वावरुया तत्वां घालूंक वावरुया कित्याक घराब्यांत घालिना आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत घालिना भायर थावन येवची ना भुरगीं चड आमचे मोदें आसतात आनी देखून आमच्या घराब्यांत जियेत आसतना ही तत्वां आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत घालूं या ल्हान आसतना मागीर व्हडलीं जालीं म्हणटच भुरगें कांय घेवचें ना ल्हान आसतना तर शिकयना कांय घेवचें ना आमची तरी तत्वां आसलीं हांव नियाळ करूंक सोदतां आमच्या घराब्यांत आमी केक आमच्या घरांत बड्डे जाता तेन्ना तर ल्हानशें वस्ती आमी एकठांय जातालीं केक काततालीं आनी ती केक वांटतालीं आयज बड्डे जाता तेन्ना आमी कितें करता केक कातता मार्गेलोल्यो केक हाडटा कातता आनी मागीर कितें काडटा कोण बड्डे आहा तेच्या तोंडार काडटा इबाड आयज आमच्या घराब्यांत भुरग्यां जेवणाक आवय कितें त्रास करून रांदता भुरगीं येता नाका हें हायना हें हायना वखदार सांगता आनी मागीर तें जेवण दुसरें दवरता आवय बाबडी भुरग्याच्या मोगा पासत दुसरें करता पयलें केलोलें ताचो इबाड आमच्या लग्ना सुमयार काजारां जाता तेन्ना रोस काडटा कितलीं तांतयां दूद एका त्या न्हवऱ्याचेर देड्यांचेर मारून इबाड आमी पडयना आमी आसता आमी मजा घेता पूण ल्हव करून हे भाशेन आमची तत्वां आसा तीं काबार जायत गेल्या आमकां फकाणां दिसतात पूण आयज तत्वां काबार जावन गेल्या तीं तांतयां खावंक तें दूद पिवंक ती केक खावंक आयज कितले जाणांक मेळना पूण आमी इबाड करता आनी देखून आमच्या घरांत ते जेवणाचो इबाड करिनासतना सांबाळूंक हें तत्व हें शिकोवंक गरज आयज दिल जायत वता आमी जाणटीं आसा तीं तकल्यांत वचना सगळीं कोताय आमी करया केल्यार कितें जाता अशें जाता कुशलकाय मेळटा पूण कुशलकाय वायट करून न्हू बरें करूं आनी देखून हांवें 2 वस्तू दोळ्या मुखार दवरल्यात अश्यो जायत्यो वस्तू आहात ज्यो आमच्या घराब्यांत आयज तत्वावणे जाल्यान गरजे भायर रातचें भायर रावंक आनी एक मागीर घरांत तेर्स ना देव धर्म कांय ना तत्वां काबार जाता गरजे भायर कित्याक रावंक जाय कामाक गेलोलो काम आसा म्हूण भायर उरलो बरें आहा गरजे भायर कित्याक रावंक आयज आमच्या घराब्यांत ही असलीं तत्वां उणें जायत गेल्या ल्हव करून आमी नियाळ करीत जाल्यार आमकां साबार मेळटलें आनी देखून पयले सुवातेर आयज सायबीण मांयच्या नोवेनाच्या 3ऱ्या दिसाक आसतना आमकां आमच्या जिवितांत हें करूया आमच्या घराब्यांत तत्वां प्रमाणे बांदुया कित्याक तत्वां प्रमाणे बांदल्यार आमचे घराबे फुटचे नात हालचे नात दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत तिराय सांबाळुया कित्याक आयज ह्या आधुनीक संवसारांत तत्वां प्रमाणे कोण जिवंक सोदिना तत्वां प्रमाणे जियेत जाल्यार त्रास पडटात आनी देखून केसो फायदो तो तर चोदता हांवूय चोदता तो तर नागोयता हांवूय नागोयता सगळे नागोयता हांव कित्याक नागोवपाना ते ल्हव करून सगळे करतात ते कडेन देखून जावं तें सारकें जाता आतां आनी देखून तो वायट करता हांवें वायट करूंक न्हू आनी देखून ही तिराय आमच्या जिवितांत आसूंक गरजेची तिराय ना जाल्यार मागीर वायट वाडत वता आनी देखून हांव जाणा कितें नागोवप सारकें ना फटोवप सारकें ना हें मुल्यांचें राड हें जाणा पूण तरी आसतना तो करता म्हूण हांव करता आनी ह्या वरवीं ही तिराय ना जावन आयज आमच्या जिवितांत ही तत्वां काबार जायत गेल्या आनी देखून आयचो विशय आमकां उगडास करता सायबीण मायन आमच्या घराब्यांत तत्वां प्रमाणे वाडयलो आनी ह्या वरवीं तिचो घराबो पवित्रपणाचो जालो आनी देखून आमचें जिवीत जियेत आसतना हें करुया आंकवार मारीच्या घराब्यांत सगळें नासलें जायते त्रास पडले पुट्टेरूय आसतना तिणें तत्वां सोडूंक ना आनी देखून आमी जण एकलो आमच्या घराब्यांत जियेत आसतना आयज आमचे लागीं जायतें आहा पूण आमची घराब्यांत ही तत्वां ना आनी तत्वां ना तेन्ना सुसेग ना आनी देखून आमच्या घराब्यांत जियेत आसतना ही तत्वां आपणावया सायबीण मांयची देख घेवया तिणें कांय नासतना आपल्या घराब्यांत दुर्बळपणान तत्वां रिगोयलीं आपल्या घराब्यांत आनी पवित्रपणाचे वाटेर आपलो घराबो घातलो आनी देखून सायबीण मांयची देख घेवया आनी दर दिसा आमचें जिवीत जियेत आसतना ही तत्वां आमच्या घराब्यांत आमी वोपूंक आनी त्याच बरोबर तिराय आमच्या जिवितांत सांबाळून
आमी आमचे घोराबे पवित्रपणाचे वाटेर घालूंक आमकां ह्या मिसान लिव्रामेंत सायबिणीक फुडें घालून बापाचो आदार मागून घेवया. उबी रावया आनी आमचो बोवार्थ आमी बरोबर उच्चारुया. सत मानता देवाक सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभावलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुई करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबे, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गोरजो सर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमच्या ओतमीक फुडाऱ्यांनी ह्या आधुनीक काळार सगळ्या आव्हानांक फुडो करून शेळेमोळे काळजांक सदांच गोटाय दिवंक आनी अशेच तरेन जेजूचे दिरादीक गोवाय ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी राजकारणीक आपोवणे सेवेन आनी जबाबदारेन चलोवंक आनी प्रश्नांक आडकुळींक सांपडलेल्यांक आदार आनी गोटाय दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आमच्या फिरगोजेंतल्या गोराब्यांनी आपले क्रिस्ती जिवीत मारेचे जिविताचे देखीन आनी सुफुर्तीन बांदून हाडूंक सदांच एकामेकाक गोटाय दितली मनशां जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची कालती मागणी तुज्या फुड्यान दवरल्यान दोयेन ती स्विकार कर आनी आमचेर समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भेटून वेळार गायन करुया. C43 वेदीचे उंड्या सवे. वेदीचे उंड्या सवे, आमची काळजां दवरता, सुखांनी दूख सोराम गेले. जेजू तुका भेटोयता, सुखांनी दूख सोराम गेले. जेजू तुका भेटोयता, उदकाच्या तेंब्या तुझे बोरी.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराता उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मदना वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवंत सोर प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सोर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 nobaraco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान, उसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय, उसर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोटुया. Gesù melo, Gesù melo, Gesù żywon zala, Gesù nowianie to no. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमीचेर विस्तारलोलयेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, तिचो पोती भाग्योंत जुजे, भाग्योंत धर्मदुतां, भाग्योंत जेवास, भाग्योंत फिलीप आनी जाकोब आनी चोरकाडीत तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर
सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताणणीत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें च्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता रासवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोफी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता हें मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गायन करुया D46 शेळयां खावदार. सोदांव सांगता शेळयां खावदार, म्हजे वरवीं भितो सोल्यार कोणूय तो जावं जातलो साल्वार. चोरो ताका सुबावदा देवता विस्वास सदा सुजे.
Jesus, ensinando somos teu tão vistoso da suje ama shirian golha Jesus ensinando somos प्रार्थुया कोणवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केले देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गीचें बोड कोऱ्या मोनान केल्ली चाकरेन आमचे भितर तोखच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयची मिसाची मांडावळ केल्ल्या जांबोड आनी कुरपावाडो हे भाव भयणांक आनी दुसरी मिसान आसलेल्यांक सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या कोपेलांक फादर एडवर्ड कॉस्टा देवाच्या उतराची मोडणी आमकां बरे भाशेन स्कुटावन तत्व आमी आपणावपाक सायबी माय आमकां मजत ह्या आमकां नियाडूंक आदार दिल्ल्या खातीर ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोमान राणीये भागिवंत लिव्हरामेंट सायबिणी आमचे खातीर माग. क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया सर्वेश्वरा देवा भो भागिवंत आंकवार मारेक आमी आयज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विणोनेन दिसान दिसोदी कुरपेन बोल. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आदार आसूं आमचे थंय. आमेन. शेवटाक गायन करुया T26 मारिया माय मोजी.